येवकार तुमकां गुड मॉर्निंग. जाल्यार 4 आनी आमी आसा कदंबा बायपास रोडार पणजे वयता ते वाटेर. आनी हो एक टेम्पो अशोक लेलँडाचो टेम्पो परतलेलो आसा मेन बायपास हायवेचेर. आनी तुमी पळोवंक शकता मदीं हायवेचेर परतलेलो आसा. आनी हो एक धाकटो मिनी ट्रक हे टेम्पो दूध व्हरतालो आनी सद्या दूध सगळें अनलोडिंग करता. सो आमी ड्रायव्हरा कडेन उलोवया. ड्रायव्हर कितें जालें सांगा. टायर टास्ट वारे देंवले समते देंवले आनी गाडी कंट्रोल केलो हांव स्लो सायडीक घेवपाक कंट्रोल केलो तर रिम लागून पलटी जाली गाडी. टायर फुटलो. हय खंयचो टायर? ह्यो टायर तो भितर फाटलो रायट सायडीचो सकयल गेलो टायर. आनी कितल्यांक जालें ही घटना? जाले 2:30 जाल्ले. 2:30 सकाळचे 2:30 रातचे 2:30 जाली. आनी बरो तो थंयच्यान झरोन आयले म्हणटा ही गाडी. ओवर स्पीड आसली? ना 40 आसले. 40 स्पिडाचेर आसली गाडी. हय. आनी कोणाक माल लागला? कोणाक काय म्हाकाच मातशें मातशें इंजुरी जाल्या तुका, मायनर इंजुरी. आनी सद्या पुलीस येवन गेल्या? ना कोण आनी काडपाचे प्रयत्न चालू आसा? हय काडपाचें गाडी काडपाचें. ओके. पुलिसांक कळोवंक ना अजुनी? ना अजून आमी कोण सांगू. ओके. आमीच आतां ते खाली करून आमी ते क्रेन हाडून उबे करून घेवन वयतले. ओके. खंयच्यान येयल्लो आनी खंय वयताले तुमी? कुंडेसून म्हापशा वयतले. म्हापसा वयतालो दूद व्हरपाक. ओके. तुमी एकटेच आसले? हांव एकटोच. ओके. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव सिद्धू. सिद्धू. बरें. ओके. आनी कोणाक काय लागूंक ना? कोणाक काय लागूंक ना, हांव एकटोच आसलो गाडी. ओके. कितें लुकसाण जालां? फक्त दूद? ते दूद फुटलें आनी मागीर ते गाडी उपयोग केल्या उपरांत ते गाडी कितें फ्रॅक्चर जालें तें कळटलें मागीर. आनी ते बॉडी बी डॅमेज जाला मातशें गाडयेचें. ओके. सद्या शिफ्ट केला दूद बी सगळें दुसरे वचपाक? ओके. हे म्हापशा वचपाचें सगळें दूद? हय. ओके. आनी कोणाक काय जावंक ना? ओके. थँक्यू. सो तुमी पळयता कशें तरेन पलटी जाल्या बायपास रोडाचेर हांगा पणजे वयता ते वाटेर. आनी सद्या व्हडलें लुकसाण कांय जावंक ना. दुदाचेंच मातशें लुकसाण जालां. ते शिफ्ट करपाचें काम चालू आसा. आनी आतां सो टायर फुटल्या कारणान सो रिमाक खंय तरी फाटले रेअराका लागले आनी गाडी परतलेली. आनी हे तूं पळोवंक शकता खंयच्यान ती परतल्या. एज पर ड्रायव्हर म्हणटा तो इतलो स्पीड नाशिल्लो. बट ही घटना सगळी 2:30 जाल्ली आसा. सद्या कोणाक व्हडले माल लागूंक ना. ड्रायव्हराकूय चड मेजर इंजुरीज जावंक ना, मायनर इंजुरीज जावना. आनी आतां शिफ्टींग चालू आसा. सो अशेंच अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा.